राती परत एकदां स्ट्रे कॅटल जे मिनीस आसा ताजे खातीर आनी एक बळी गेलो गोंयांत. एक गावण्या फोण्या हांगा 31 वर्साचो मनीस जो रातचो घरा वतना ताका वाटेर रस्त्याचेर एक गोरवां बशिल्लीं ताचेर ताणें व्हरून बायक मारली आनी तो गंभीर जखमी जालो आनी ताका रातीच जीएमसीन घातलें जंय ताचो जीव गेलो. सो असो तरेचो एक आनीक असो इनोसंट बळी ह्या स्ट्रे कॅटल मेनेस आसा जे भटकी गोरवां आसा तांचे खातीर जाल्लो आसा. पावस सुरू जालो गोंयांत, पावसाळो सुरू जालो काय भटकी गोरवां जी आसा पळय ती गांवडोंगरांत एक्सिडंट जालो गावण्यान, पूण गावण्या परते जावं गांवगिऱ्या वाठारां पुरती हो जो प्रॉब्लेम आसा तो लिमिटेड ना. पणजे, तालिगांव, बांबोळे सगळी कडेन ही गोरवां बसलेलीं आसता भोंवता रस्त्यांचेर आनी स्पेशली रातची जेन्ना ती बसलेली आसता, स्पेशली म्हशी बी आसता त्यो दिसती पडना आनी ताका लागून कितलेशेच एक्सिडंट गोंयांत जाता. गव्हर्मेंट स्टॅटिस्टिक्सूच आमी पळयतली जाल्यार 5 म्हणजे 2019 ते 2024 2019 to 2024 ह्या 5 वर्सां भितर 73 स्ट्रे कॅटलांक लागून एक्सिडंट जाल्ले आसा आनी तातूंत 13 लोक भायर पडलेले आसा. पूण ही 73 एक्सिडंट्स रजिस्टर जाल्ले आसा आनी 13 म्हणजे 13 पीपल हॅव डायड इन स्ट्रे कॅटल मेनेस. हो ऑफिशियल फिगर. अनऑफिशियल फिगर हाज्याकच चड आसतालो कारण सगळेच केसी रजिस्टर जाता अशें ना आनी इंजर्ड जावन हात पांय त्या शिवाय कितलेशेच लोक इंजर्ड जाल्ले आसतले. तांकां लागून दुखापत जावन तांच्या लायफान कितलेशेच प्रॉब्लेम जाल्ले अशे कितलेशेच लोक आसतले. आनी इतलेंच न्ही जाल्यार इवन गोरवां मेल्लीं आसा. गोरवांचेर गाडी घालून गोरवां मेल्लीं आसा. त्याच 5 वर्सांनी 19-20 गोरवांय मेल्लीं अशी स्टॅटिस्टिक्स सांगता. तोय जीव न्ही तोय जीव आतां भितर वता. सो अशे तरेचो ही एक्चुली गंभीर समस्या आसा आनी हाका जबाबदार कोण आनी हाचेर उपाय कितें हें आमी आतां डिस्कस करपाचो प्रयत्न करया. एक म्हणजे डायरेक्ट जो जबाबदार आसा तो ह्या गोरवाचो मालक. हो जो मनीस गोरवां पाळटा ताची जबाबदारी आसा की ती गोरवांची प्रॉपर कॅर घेवपाचें. ती खंय वता खंय बसता हें तांणी पळोवपाक जाय. आनी आज खास करून चडशीं जीं गोरवां आसता तीं तांकां सबसिडीचेर मेळिल्लीं आसा. गव्हर्मेंट तांकां फूल सपोर्ट दिता आनी अशा टायमाचेर ते फक्त तांचे दुधा खातीरच ते तांकां यूज करता. फक्त कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन करता आनी मागीर तांकां सोडून दिता. हो जो प्रकार आसा हो बंद जावपाक जाय. जे गोरवांचे मालक आसा तांणी थोडे जबाबदार जावपाची गरज आसा कारण तुमच्या बेजबाबदारपणा खातीर कोणाचो जीव वता हें त्या लोकांनी समजून घेवपाची सामकी गरज आसा. गोंयान एक्चुली गोवा गव्हर्मेंटान गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम म्हणून 2013 काडलेली जी मागीर फायनली नोटिफाय 2015 जाली. सो अकॉर्डिंग टू दॅट स्कीम एक्चुली गव्हर्मेंटान जर अशी रस्त्यार भोंवता गोरवां तांकां इम्पाउंड करपाच्यो आनी तांच्या ओनरांचेर फायन घालपाची अशी स्कीम 2015 गव्हर्मेंटान ऑलरेडी काडलेली आनी प्रत्येक सगळ्या पंचायतींक म्युनिसिपालिटींक ती इम्प्लिमेंट करपाकूय सांगलेली. तें सोडूच पण इन एडिशन टू दॅट 2024 आनी एक नोटिफिकेशन आयलें जातून कामधेनू जावं अशें खंयच्याय स्किमीच्या अंडर जर ते गोरवां आसा आनी तर ते रस्त्यार आसा जाल्यार गव्हर्मेंट त्या ओनराक जी स्कीम घेणारो बेनिफिशरी आसा ताका ब्लॅकलिस्ट करतले आनी तेचे कडल्यान तेचे गोरू इम्पाउंड करतलेच पूण ताच्या बरोबर ताचे सबसिडीचे जे पयशे आसा ते ताचे कडल्यान रिकवर करतले अशें नोटिफिकेशन 2024 आयिल्लें आसा. पूण ह्या सगळ्याचो जे सगळे जशें बाकीच्या गव्हर्मेंट स्किमी बद्दल जाता इम्प्लिमेंटेशनाच्या वेळार जे पळय इश्यूज जाता पळय बाकी तशेंच ह्या हातूनय जाता. गव्हर्मेंट दिसता की खास चडशीं जी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसता तांचें काम नोटिफिकेशन काडलें की तांचें काम सोंपलें. ताचें एक्चुली लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हरप तें इम्प्लिमेंट करप हें कोण सिरियसली घेना आनी ताचे खातीर हे सगळे कायदे आसून सुद्दां सगळे प्रोविजन आसून सुद्दां ती कागदार उरता ताचें इम्प्लिमेंटेशन जायना आनी म्हणून अशे तरेचे इनोसंट लोकांचे जीव हातूंत भितर वता. पूण आनी एक तुका म्हणटा हांव खंयचेय प्रॉब्लेम जे आसा पळय आतां हें जें आसा गव्हर्मेंटान ज्यो सांगलां जावं गव्हर्मेंटान ज्यो मेजर्स सजेस्ट केल्या जावं घेवपाक सुरू केल्या
पेपरांनी सुद्दां ज्यो एड्स येता म्युनिसिपॅलिटींच्यो येता पंचायतीच्यो येता कित्याक तर हो नंबर मोबायल नंबर जर तुमकां जर मोबायल रस्त्याचेर जर गोरवां दिसली ह्या नंबराचेर कॉल करा, मागीर आमी इम्पाउंड करता तांकां आनी व्हरून तांकां गोशालेन घालप आनी मागीर विदीन 7 दिसां भितर जर तो ओनर जर येना व्हरपाक जाल्यार ताका अमकी 3000 कितले तरी फायन आनी ताच्या फुडें जर आयलो तरी सुद्दां आयलो ना जर जाल्यार ताका 5000 अशे कायंडाचे मेकॅनिझम आसा. कितले इम्प्लिमेंट केला ते हाजे वयल्यान कळटा की आमी गोंयभर खंयी वच खंयच्याय गांवांत वच आमकां रस्त्यांचेर अशे गोरवांचे कळप दिश्टी पडटा, एक आनी दोन न्ही, आनी अश्यो रस्त्यांचेर बशिल्ल्यो गोरवां दिश्टी पडटा, ट्रॅफिक जॅम तांच्या गोरवांक लागून जाता. सो इतले करून सुद्दां हे सगळे गोंयभर जर रस्त्यांचेर इवन सिटीनी पणजे सारके सिटी भितर तालिगांव सारकी हातूंत भितर सामकी अर्बनायज एरिये भितर ह्यो गोरवां इतली भरिल्ली आसा. सो हाजो अर्थ ह्यो स्किमी इनइफेक्टीव जाल्या कारण तांची इम्प्लिमेंटेशन सारकें जायना म्हणून हें सगळें चलता. सो ताजे खातीर इवन आमी आतां गोशाळेचो उल्लेख केलो, गोशाळा म्हणून एक गव्हर्मेंटान एक स्कीम तयार केली आनी जे लोक हे जे स्ट्रे कॅटल्स जे प्रत्येक पंचायतीचे प्रमाणे बंधनकारक आसा की तांणी ह्यो तांच्यांनी अशे तरेची एक स्ट्रे कॅटल दवरपा खातीर एक इम्पाउंड करपाक एक व्हेकल मेकॅनिझम तांच्यांनी ते करपाक जाय, ती व्हरून गोशाळेन घालप मागीर. सो हे गोशाळे खातीर गोवा गव्हर्मेंट असो करोडांनी रुपया खर्च करता. आयज आतां आमचे कडेन स्टॅटिस्टिक्स आसा ताचे प्रमाणे गोंयान आज 8 गोशाळा आसात. आतां तातूंत सगळ्यांत व्हडली गोशाळा म्हणटा ती गोमंतक गौसेवक महासंघ मये बिचोली. थंय जवळ जवळ 4156 कॅटल आसा. सो अशी टोटल गोशाळ्यांनी गोंयान जवळ जवळ 5000 ते 5500 म्हणजे 5500 एप्रोक्सिमेटली कॅटल्स ह्या गोशाळ्यांनी आसा. टोटल गव्हर्मेंटान फाटल्या वर्सा 24-25 ह्या वर्सा 21.29 lakhs रुपीज ह्या गोशाळेंचेर खर्च केल्या. म्हणजे 21 crores. ताचे पयलींच्या वर्सा 23-24 ह्या वर्सा 26 कोटी 26.72 lakhs rupees have been spent on the maintenance of गोशाळा. मागीर तांकां वेगवेगळे तरेचे गव्हर्मेंट सबसिडी दिता. ते गोरवांक पोसपा खातीर, तांकां चारो दिवपा खातीर, तांकां मेंटेन करपा खातीर, वखदां खातीर, कोण मेलो जाल्यार तांकां तांची डिस्पोज करपा खातीर. सो सगळे तरेचे अशे तरेचे तांकां गव्हर्मेंट सबसिडी दिता. आतां हें सगळें आसून सुद्दां हो प्रॉब्लेम सॉल्वच जायना. हो प्रॉब्लेम तसोच आसा अशें दिसता म्हाका दिसता कितें जाणा, ही पळय सोल्युशन्स गव्हर्मेंटा कडल्यान येता, जावं तें गोशाळेचें सोल्युशन, जावं तें स्किमींगचें सोल्युशन, जावं तें इम्पाउंडिंगाचें सोल्युशन, हातून फार्मराक डेरी फार्मराक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना काय अशें म्हाका दिसता. फॉर द सिंपल रिजन दॅट गोरवां ते जांची गोरवां ते काय अशे म्हणजे कोण वायट मनीस जावं काय अशे अनरुली नागरीक अशे न्ही, ते बी तुमच्या आमच्या सारकेच गोंयकार. सो तांकांय बी हो हुस्को आसा. पूण कित्याक लागून खंयची ताच्या फाटल्यानली कारण मिमांसा कितें, कित्याक लागून ती आपल्याची गोरवां रस्त्यार सोडटा. आतां पळया, एक म्हणल्यार आतां जशें म्हज्या ल्हानपणान म्हाका याद आसा, आमी दिवाळी जेन्ना गोरवां जेन्ना पावसान सुद्दां जेन्ना इतलो सगळ्याक चारो आसतालो, ग्रेझींग ग्रावंड्स आसताले, जंय गोरवां वचून आपल्याक जाय ते मनसोक्त खावन तांकां घरा हाडून हाडटालीं. आतां त्या टायपाचेर ग्रेझींग ग्रावंड्सूच ना. दॅट इज द मेजर कॉज. ग्रेझींग ग्रावंड्स ना, बसपाक जागोच ना आनी तांकां चरपाकूय जागो ना. आनी अशें म्हणून जे मालक आसतात त्या गोरवांचे ते तांकां सोडून दिता आनी तांच्या फिडे सोडून दिता, तुमी जाय थंय वचा, जाय तें करा. सो हाजे खातीर हे सगळे प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाल्ले आसा. हाका कितें सोल्युशन काडपाचें आतां सगळें एक तर जे गोरवांचे मालक आसा. आनी एक हातूंतलोच हें सांगता, गोवा पुलिसांनी हॉटस्पॉट्स गोंयभर, नॉर्थ गोवान तशें सावथ गोवान हॉटस्पॉट्स मार्क केले.
जंय खूब गोरवां अशीं बसलेलीं आसता भोंवता रस्त्यांचेर अशें. तशें 65 सुमार नॉर्थ गोवान आनी 91 सुमार सावथ गोवान तांच्यांनी आयडेंटिफाय केले आनी गव्हर्मेंटाकूय ताच्या बद्दलचें इंटिमेशन दिवन तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं लेटर धाडलां पोलीस डिपार्टमेंटान. ही सगळी हॉटस्पॉट्स म्हणजे जाग्याचेर कॅटल्स हांगा म्हजे कडेन लिस्ट आसा फूल. पणजेच जवळ जवळ 9 लोकेशन आसा ज्या जाग्याचेर ही गोरवां येवन बसता रस्त्यांचेर. तशें प्रत्येक पोलीस स्टेशन वायज तांच्यांनी कशी लिस्ट तयार केल्ली आसा आनी प्रॉब्लेम खबर आसा हे तांच्यांनी लिस्ट आसा हे लिस्ट आसा ते तांच्यांनी डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हजबंड्री धाडिल्लें आसा. त्या शिवाय सगळ्या पंचायतींक हें धाडिल्लें आसा आनी पंचायत डिपार्टमेंटान धाडिल्लें आसा ताचेर एक्शन घेया म्हणून. पूण कोणेच ही गोष्ट सिरियसली घेतली दिश्टी पडना. आमकां प्रॉब्लेम खबर आसा, आमकां त्याचे हॉटस्पॉट्स खबर आसा, आमकां ताचेर मेकॅनिझम्स ऑल्टरनेट मेकॅनिझम्स आमी डिवायज केल्ली आसा. पूण मार खाता खंय तर इम्प्लिमेंटेशनान एक. आनी म्हाका सामकें स्ट्रॉंगली दिसता कित्याक तर डेरी फार्मर्स जावं जे फार्मर जे ओनर्स आसा तांकांय जर कन्सल्टेशनान घेवन कितें तांचे इश्यूज कितें आसा जाका लागून तांची गोरवां रस्त्यार येता पळय तें फायंड आवट करून जर एकमेकाच्या कन्सल्टेशनान स्टेक होल्डरांक हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. आनी हाचे खातीर जो सायड इफेक्ट जो जाता जो गोरवां रस्त्यार सोडिल्ल्यान गोरवां जेन्ना रस्त्याचेर सोडटा तेन्ना सगळ्यांत पयलीं ती कितें करता ती वता जे गार्बेज डम्प्स आसता त्या गार्बेज डंपा कडेन वता. तांकां कितें खावपाक जाय आसता कितें मेळपाचें आशेन ती गार्बेज डम्प्स आसा थंय वतात आनी थंय ती कितें खाता थंय ती खाता प्लास्टीक. आनी प्लास्टीक खावून आतां एक हांव रिपोर्ट पळयतालो हे जे गोशाळा आसा ते गोशाळे भितर मोठ्या प्रमाणाचेर डेथ जाता गोरवांची. तो डेथ रेट आसा ती व्हेरी हाय. अशी शेकड्यांनी गायो गोशाळे भितर मरतात. आनी थंय तांच्यांनी हें रिजन दिलां की ते म्हणटा की मेजर जे रिजन आसा ते म्हणजे प्लास्टीक खावून गोरवांनी प्लास्टीक मोठ्या प्रमाणाचेर खाल्ल्यान ही गोरवां मरता म्हणून. तातूंतच आनी एक मायक्रो प्लास्टीक हो आसा दुदांच्यान जरी ते गोरू मेले ना सुद्दां जर जाल्यार सुद्दां ताणें खाल्लेलें मायक्रो प्लास्टीक जावन ताच्या दुदांच्यान मनशांच्या पर्यंत पावूंक शकता. सो कितलेशेच ताका सायड इफेक्ट्स आसात. सो ताजो फक्त आमचे एक्सिडंट म्हणजे ते इट्स नॉट ओन्ली द ट्रॅफिक हजार्ड दॅट ऑल्सो इट हॅज बिकम हेल्थ हजार्ड. कारण त्या गोरवाच्या हेल्थाचेर मनशांच्या हेल्थाचेर. सो हो एक व्हेरी कॉम्प्लेक्स इश्यू आसा. आमी कांय वर्सां पयलीं स्विझर्लंड गेल्लो आनी स्विझर्लंड सारक्या प्लेसीस स्विझर्लंड ही असो जागो आसा अशी कंट्री आसा ज्या जाग्याचेर गोरवांक सामकी खूब इम्पॉर्टंट आसा. इवन कल्चरल तांकां व्हॅल्यू आसा. तांकां लोक खूब बऱ्या तरेन ट्रीट करता आनी तांच्या ओवरऑल तांच्या जनजिवना भितर जी कॅटल आसा आनी खास करून गाय आसा गायेक मोठें म्हत्व आसा. कारण आमी भारता भितर आमी गायेक देव मानतात आनी 33 कोटी गायेच्या पोटान 33 कोटी देव आसा अशें म्हणटात आनी आमी ताची पुजा करता. पूण इतलेंच पर्यंत आमची मर्यादीत उरता. ताचे फुडें आमी कितें करतात ती गायेक रस्त्यार सोडून दिता आनी तिका हाल पेशां करपाक लायता तिका प्लास्टीक खावपाक लायता तिका व्हरून कोण तरी हाडून एक्सिडंट करपाक लायता. लोकूय मरता ती गायोय मरता. सो अशे तरेची परिस्थिती आमी हांगा आसा. पूण जाचे उलट ज्या देशां भितर गायेक देव मानना पूण ते गाय तांच्या इकॉनॉमीचो मोठो भाग आसा. कारण थंय डेरी प्रॉडक्ट्स हो तांचो मेन बिजनेस आसा आनी ताचे खातीर आमी जंय स्विझर्लंड भोंवली थंय आमकां गाय खंयच रस्त्याचेर एक गाय दिश्टी पडली ना. कारण तांच्या प्रत्येक जी तांचे पळय चरपाचे जागे आसा दवरले अजून पर्यंत आनी ताका तांचे फेन्सिंग केल्लें आसा सो दॅट गाय रस्त्यार वचना हाची तांच्यांनी जतनाय घेतल्या. सो अशे तरेचे मेजर्स जे स्विझर्लंड घेवपाक शकता जाल्यार ज्या देशां भितर आमी गायेक देव मानता त्या देशां भितर गायेक हो इम्पॉर्टंट असो स्थान आनी ताची कॅर आनी ताची सेफ्टी आमी कित्याक घेवपाक शकना. एक्चुली ही गोश्ट आमी गंभीरपणान विचार करपाचो एक्चुली आतां वेळ आयला. आनी अशे कितलेशेच जे डेथ जाता जे गोरवां खातीर रस्त्याचेर जे ट्रॅफीक हजार्ड तयार जाता आनी लोक इनोसंट मनीस मरता हें जें आमी थांबोवपाक जाय. जाल्यार पावसाळो आतां सुरू जाला. आतां जर बेगोबेग मेजर्स घेतले जाल्यार फुडें येवपी ह्या पावसाळ्यान जावपी आनीक कितलेशेच एक्सिडंट्स थांबोवंक शकतलीं. पूण ताका लागून
म्हणजे सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन उलोवन कितें तरी बेगोबेग मेजर्स घेवपाच्यो गरज आसा आनी तरच हें एक्सिडंट सत्र जें आसा पळय तें सायकल जी आसा ती थांबूं शकता. सो ह्याच विशयाचेर आमी आतां हांगा डिस्कशन सोंपयता. तुमी पळयत रावात डिजिटल गोवा.